इलेक्शनाचेर काँग्रेस कॅन्डिडेटांनी बीजेपी वोट केला असो आपाचो कॅन्डिडेट हातून सांगता. कोण सांगता? आंतोन रे आंतोनो फेर्नांडीस तेणे आता एलिगेशन केला की तुवें सांगलेलें काँग्रेसीच्या कॅन्डिडेटाक की एक कॅन्डिडेटाक की परस वोट कर म्हणून. आंतोनीक सांगचें तुमी जे आमचे 9 इंटॅक्ट 8 काँग्रेस आनी 1 गोवा फॉरवर्डाचो ते म्हज्या बराबर येयल्या. आय वॉज देर फॉर द इलेक्शन आनी तेमी सगळ्यांनी आमकां खबर आशिल्ली एक दीस पयलो कोणाक वोट करपाचो आशिल्लो तो, कित्याक आमचे एक कॅन्डिडेटाक ते एप्रोच जाल्ले आनी तांकां सांगलें आमचे ऑलरेडी 16 आसा आनी तूं येयलो जाल्यार 17 जातले म्हूण. पूण हेजेर सिद्ध जाता आमकां खबर आसल्यान आख्खे जनतेक खबर आसा कोणाक मारला तें. जे आज हो आमदार उलयता क्रेडिबिलिटी कितें ती म्हजी आज क्रेडिबिलिटी कितें तें हांवें दाखयलें. वेळ्ळेच्या लोकांनी दाखयल्या. आज वेळ्ळेच्या लोकांनी जे आमचे ZP काडला भोव मतांनी तांकां वायट वॉश केल्या आमी आम आदमी पार्टी. तशेंच बेनावली आज क्रेडिबिलिटी म्हजी हांव एक सरपंच आमचे वेळ्ळेच्या लोकांक खबर आसा म्हजी क्रेडिबिलिटी कितें तें. हो आज जे उलयता जे आमचेर हे स्टिंग ऑपरेशन केला हे डायरेक्टर आशिल्ले ते हे आज सिद्ध जाता. जे हे स्टिंग केले ते आम आदमीन केले, भारतीय जनता राष्ट्र जुमला पार्टीन करूंक ना. आज काल आमकां कळून आयला आज सिद्ध जाता जे हे डायरेक्टर्स जे आसले गोंयचे 2 डायरेक्टर ते एक आमदार आसा आनी एक देवा कडेन उलयता तो ते दोगांय मेळोन हे ऑपरेशन केलां ते हेमी केलां. आज लोकांक कळोन आयलां आनी वेळ्ळेच्या लोकांनी दाखयलां आम आदमी खंय आसा ते तांकां आज पावयल्या तांच्या लुगाराक.